गुड आफ्टरनून माय युट्यूब फॅमिली. तर कशी आहे तुम्ही? आय होप तुम्ही सगळी मी बरी असतील म्हणून. तर ते आता जाऊन म्हणला 4 जाऊन गेली जाई आणि हांगा बसून मातशें फील करताले म्हळ्यार वेदर पळयत बसलेले. वेदर बिलकुल बरो ना, ते क्लाउडी असो हा गाई जाणा. आणि रांदप बीन सगळे जाले तर चला तुमकां दाखयता. तर गाईज हिंगा हा प्लेन रायस आणि तेजे बरा हा आमचे प्रॉन्स करी. ओके, म्हळ्यार हितून न्ही म्हाका भेंडेय घालूंक जाय आसलेले पूण भेंडे न्ही आसूंक नाय गाईज आनी हांवें चल्ले चिकनाक सांगून हाडूंक. तर मागीर सिंपली अशेंच करता म्हणून आनी अशे फ्रायड प्रॉन्स किंवा तेजे बरोबर न्ही बरें पडटा प्रॉन्स करीचे बरोबर म्हणून हांव चड करून सोदताच प्रॉन्स करी केल्यार न्ही फ्रायड प्रॉन्स सोदताच तेजे बरोबर. आनी प्रॉन्स करी न्ही सकयल येवंक लागला ते चिकन येता की फिशा येता ते फिशा येयले आमचे आनी सरप्रायज जाले गाईज. म्हळ्यार तेणी एक्सपेक्ट करूंक ना की हांव न्ही हिंगा शूट करीत बसला आसतलें म्हणून. तर ते आपस्टॅर्स बसून न्ही जेवताले आनी आतां आपली प्लेट धुवंक लागला आनी हांव न्ही ताका पळोवन पळोवन चिंतालें गाईज की भुरगीं आतां ती कितली बेगीन व्हडली जाताय न्ही. म्हळ्यार थोडे वर्सां पयलीं तीस आनी चल न्ही ल्हान आसलेली आनी आतां ते व्हडली जाली. तर स्टीफनाक हांवें सांगला मातशें कुकंबर आसलेलो तो कातर म्हणून. सॅलड मास्टर न्हू. होय सॅलड मास्टर म्हळ्यार खाली कुकंबर सोलूंक आनी कातरूंक तसले सॅलड मास्टर हा तो रे. होय आनी एक पाटी तुमकां दाखयता हो कुकंबर सोलता म्हणून न्ही तुमी बायल येचे म्हणटा. हांव कितें सांगतालें ते वेदर केसो हा तो तेले न्ही म्हळ्यार सकाळींसान एसोच हा गाईज क्लाउडी एसो. आनी हिंगा आमचे शेफाचे न्ही कुकंबर पील करून जाले गाईज. तर आतां तो कट करतलो आनी कट करता आसतना न्ही 2-3 एंगलासान हांवें शूट केलो आनी तुमकां दाखया म्हणलें आमचो मास्टर शेफ आसा तो कुकंबर कसो कातरता तो. तर फायनली आमचे स्टीफनाचे सॅलड इज रेडी. ओनली कुकुंबर इन द सॅलड. स्पेशल सॅलड ते कुकंबर पुरो म्हणटा. होय न्ही. तर हे येयले स्टीफनाचे जेवण प्रॉन्स करी आनी प्रॉन्स फ्राय. तेका 3 प्रॉन घायलाय मेजून. 4 आहे. ना जस्ट 3 घायलाय. होय सगळ्यांक सारखे मेजून घालता गाईज हांव. म्हणल्यार कोणाकूय चड न्हू आनी कोणाकूय उणें न्हू. म्हणल्यार भुरग्यांक थोडेशे चड घालता म्हणल्यार भुरग्यांक घालूंकूच जाय न्ही. होय तेका लागून. होय आनी तेंचे फेवरेटूय. आनी हिंगा येयले म्हाजे म्हणल्यार तुमी सांगतली मोनिकाचे उणें हा म्हणून. तो न्ही गाईज हांव मातशें खावपाचें हें ना डायटींग बी ना. काल हांवें हें केलेलें न्ही मिक्स वेजिटेबल प्लाव म्हळ्यार कॅरट पनीर आनी हें पीस घालून तो थोडो उरला तर तेका न्ही काबार करुया म्हणटा. आनी तुमी सांगतली पनीर खुंया म्हणून तो पनीर न्ही सगळ्यांच्या पोटान कालूच गेले गाईज. ओके, तर आतां जस्ट हितून कॅरट आनी पीस हा पूण जालोलो बरो तेका लागून न्ही आतां थोडो टेस्ट करुया म्हणटा. आनी आमचो स्टीफन पात्रांवचे थिंगा आपलें जेवण एन्जॉय करूंक लागला. जाल्यार रे बरी. आनी प्रॉन्स करी कशी जाणा गाईज म्हणल्यार दुसरे दिसांनी चड टेस्ट येता तेका. दी नेक्स्ट डे. हॅलो माय युट्यूब फॅमिली. तर आतां संडे चलूंक लागला म्हणल्यार मिसाक वचून येयली आनी मागीर रांदले बिनले आनी मातशें हिंगा थिंगा टायमपासूय केलो. ओके, एक शॉर्ट मारलो बरोच कॉमेडी तुमकां मेळ्ळा आसतलो. आनी तेजे उपरांत जेयली आनी जेयले उपरांत सगळीं पडली आपल्या आपल्या जाग्यार. म्हणल्यार स्टिशा पल माळ्यार हाय पल शिकता आनी स्टिशा रेस्ट करता आनी स्टिफनूय न्ही लिव्हिंग रुमान हा म्हणल्यार तो आपलो मुवी टायम एन्जॉय करूंक लागला. आनी हांव आसलेलें हिंगा बसून. तर मागीर हांवें चिंतलें म्हाजो न्ही व्हिडिओ कंटिन्यू करता म्हणून. ओके, तर आतां बसून आसलेले आनी थोड्या टायमान न्ही आमकां हिंगा वचूंक जाय म्हणल्यार आमचे सुपर मार्केटाचे थिंगा वचूंक जाय गाईज. म्हणल्यार थोडेशे न्ही कितें वस्तू हाडूंक जाय. थोडे दिसान आमच्या घरान न्ही बारीकशें एक फंक्शन जावपाचें हा आनी कोण तरी न्ही वेरी स्पेशल विजीट करपाचो हा आमच्या घराक. तर तुमकां न्ही हांव एक आज म्हणल्यार क्विज सांगूंक जाता. म्हणल्यार आतां हांवें सांगलां न्ही कोण वेरी स्पेशल विजीट करपाचो हा आमच्या घरान म्हणून वेरी सून. तर तुमी न्ही गॅस कराय की तो कोण हा म्हणून. तर आनी तुमकां एकूच हिंट दिता हांव. म्हणल्यार आतां खंयचो मंथ चलूंक लागलाचे
तो हिंट हा. ओके, तो आता तुमी चिंताय तो आन्सर कितें हा तो. ओके, आनी जायते जाणांनी क्विकली कळटले तो आन्सर, म्हळ्यार वो हिंट आजे तो व्हेरी हेल्पफूल हा गाईज. तर जायते जाणांनी कळटले इमिजिएटली, आनी कळला जाल्यार न्ही म्हाका कॉमेंटान बरोय. तर पूण हांव आन्सर आतां दिची ना, म्हणल्यार डायरेक्ट तो ब्लॉग येतलो चोय, तितूनच तुमकां आपले आन्सर कळटले की तुमी रायट आसलेली की रॉंग. ओके, तर तशें. आनी आतां बसला मातशें खबरो मारया म्हणटा, आनी कांय ना, म्हणल्यार आतां थोड्या टायमान भायर वयतली, पूण मातशें तेच बारीकशें शॉपिंग करतली ते फंक्शन येवंगलाचें, ताका लागून कित्याक की फाल्यां सान न्ही मागीर परतून बिजी मागीर अशें स्पॅर टायम मेळना न्ही सुसेगाद वचून शॉपिंग बिणी करूंक. आनी मागीर नेक्स्ट विकेंडान तें फंक्शन हा, ताका लागून आतां ह्या विकेंडानूच न्ही मातशें तयारी करून दवरया म्हणलें. ओके, आनी तर तशें. आनी आतां मिसाक वचून येयली, आनी नेक्स्ट वीक हा पेंटेकॉस्ट संडे, आनी फादरान सांगला परतून सगल्यांक न्ही कितें तरी रेड टच आसलेले ड्रेस घालाय म्हणून. तर लास्ट इयर तुमकां खबर आहा न्ही रेड अशें कितें घायलेलें हांवें कुर्ता, तर ह्या टायम बी न्ही तेच सोडयतले. आनी हे हा धाकटेशें गेट टुगेदर अशें हा इगोजीन आफ्टर मास. तर आमचे लायक ऑलवेज आमकां समोसाचो ऑर्डर मेळ्ळा गायज, तर समोसा घेवन वयतली आनी करतली एक धाकटेशें गेट टुगेदर. आनी आमचे इगोजीन न्ही खरें सांगू म्हाका न्ही खूब बरें लागता, म्हणल्यार सगळीं न्ही मेळून रावताय, जावं ते खंयचेय हिंगासले आसूं, म्हणल्यार लोकेशनाचो आसूं, खंयचेय कंट्रीचो आसूं, अशें कांय हें ना, म्हणल्यार कितें म्हणटाय तें पार्शलिटी भेदभाव अशें कांय कोन्नाय जाणा, सगळीं बरे भाशेन रावताय. म्हणल्यार देवान आमकां कितें शिकयलां आसय तें फॉलो करताय सारकें, म्हणल्यार कांय प्राउडनेस ना, कांय एरोगेन्स ना, सगल्यांची न्ही बरें स्मायल दिवन रावताय सै. नाजाल्यार कोण न्ही तुमकां खबर आहा चोन बी न्ही चेनासलेल्या भाशेन कोत्ताय, म्हणल्यार आपल्या प्राउडनेसान आपल्या एरोगेन्सान रावताय. तर तशें न्ही तेमी नाय गायज, म्हणल्यार ताका लागून न्ही जेन्नाय हांव मिसाक वयता न्ही बरें लागता, बरें फील जाता, म्हणल्यार अशें लागता की हांव न्ही आपल्या मनशां कडेन येयलां म्हणून. तर तशेंच तर जाय न्ही, मनशान तशेंच आसूंक जाय, म्हणल्यार एरोगेन्स आनी प्राउडनेस दोन कितें मेळपाचें आहा सांगाय तुमी. म्हणल्यार आपुणूच व्हडलो म्हाजे भाशेन कोण ना तशें चिंतून कितें फायदो सांगाय. सगळीं मनशां एकूच. ओके, कोण व्हडलो ना कोण धाकटो ना, तें आमची थिंकींग आसता की आमी तेशी व्हडलो ते म्हाजेशी धाकटे ओ अशें कितेंय. तर सगळीं न्ही मेळून रावंक जाय. जशें आमचे इगोजीन हांव चयता न्ही तशेंच म्हाका लागता की न्ही हांवें सगळ्या जाग्यार चोवंक जाय. म्हणल्यार तुमचेशी न्ही एक खबर शेअर करता हांव. थोडे दिसाक पयलीं न्ही हांव एक रिलिजियस फंक्शनान गेलेलें. तर थिंगा न्ही हांवें एक मनशाक चयलेलें की तो मनीस न्ही मातशें अशें प्राउडनेस असो, म्हणल्यार प्राउड असो, आनी तेजे उलोवपान आनी तेजे गॅस्चरान मातशें अशें न्ही प्राउडनेस अशें दिसलें म्हाका. आनी तोच मनीस न्ही मागीर फुडें वचून देवाचे इमेजीचे सामकार फोटो काडूंक लागलो. तर आतां हांव चिंता की तूं जे देवाचे टिचींग न्ही फॉलो करिना तेच देवाचे सामकार तुका फोटोय काडूंक जाय. मागीर ते फोटोक तूं मागीर हिंगा तिंगा फेसबुकार आनी खंय वॉट्सअप प्रोफायलाचेर हिंगा तिंगा लावन शो मारतलो. कितें फायदो अशें शोवाचे सांगाय. म्हणल्यार तूं जे देवाचे टिचींग मनासान फॉलो करिना ते देवाचे सामकार तूं फोटो काडून अशें देवस्पणां दाखयता. असले देवस्पणाचे कितें फायदो. रियल देवस्पण कितें आमकां देवान कितें शिकयलां आसय तें आमच्या लायफान न्ही आमी एप्लाय करूंक जाय. तेंच रियल देवस्पण हा आनी कितें हा. ताका लागून न्ही आमचे इगोजीन जेन्ना वयता न्ही म्हाका खूब बरें लागता गायज. म्हणल्यार थिंगासलो एनवायरमेंटूच न्ही कुशीन हा. हे एनवायरमेंट न्ही हांवें केन्ना पयलीं चोवंक ना खरें म्हणटा हांव तुमकां. म्हणल्यार जेन्ना हांव बॉम्बे आसलेलें न्ही तेन्नाय म्हाका न्ही इतलें आपलेपण लागनासलेलें इगोजीक वयताले तेन्ना. आनी हिंगा येयला तेन्ना सन्नी इगोजीचे हे हाचे एनवायरमेंट ते कुशीनूच हा. तर तेमी न्ही सगळीं बरी हाय गायज. म्हणल्यार केन्नाय न्ही चयले स्मायल दिताय आनी हाय हॅलो सांगताय. कित्याक की जायते जाणांनी अशें कोन्नाय दुसऱ्या जाग्यार हांवें चयलां. म्हणल्यार ओळखूंकूच जाय म्हूण ना, मनीस न्ही एक दुसऱ्याक चयल्यार म्हणल्यार इगोजीन येताय तो एक दुसऱ्याक चोवन न्ही हाय हॅलो करूंक जाय. अशें ना की आमी ताका पयलीं सावन ओळखूंक जाय म्हणून न्ही. तर तशें तर तीच न्ही म्हाका खबर बरी लागता आमचे इगोजीची. तर हांवें चिंतलें तुमचे बरोबर बी न्ही शेअर करता म्हणून. ओके, आनी हें कितें म्हणटालें हांव. आनी आज सकाळीं सान न्ही पावस गायज. म्हणल्यार आतां स्टॉप जाता मातशें येता मागीर परतून पावस येता तसलें चालू आहा आज वेदर. तर तरी पासून न्ही आमी वचून येतली आतां स्टिफन आनी हांव मातशें बारीकशें हाचे शॉपिंग करून येताय म्हणलें. आनी ह्या विकान न्ही हांवें एकूच व्हिडिओ घायला कित्याक जाणा म्हणल्यार मन कोन्नासलेलें गायज. चिंतलें मातशें न्ही हें घेता म्हूण कितें म्हणटाय तें
गॅप घेता म्हणून मातशें न्ही आपल्या आपाक टायम दिता म्हणून मातशें रिलॅक्स कोत्ता म्हणून. तर केन्ना केन्ना अशें जाता न्ही म्हणल्यार कांय करपाचें मन कोन्ना. तशेंच म्हाका न्ही ह्या विकान लागलें म्हणल्यार लास्ट वीक आतां गेलाचे तो वीक आनी हांवें ते क्विज दिलाचे तुमकां ताजो आन्सर दियाय. ओके म्हणल्यार म्हाकाय कळटलें की म्हाजी युट्यूब फॅमिली कितली हुशार ती. ओके तर ते तुमकां कळटा की ना तें म्हणल्यार इजी हा चोवंक गेल्यार तुमकां हिंटूय हांवें बरो दिला. ओके म्हणल्यार व्हेरी स्ट्रॉंग हिंट दिला. तर कोडूंक तर जायच तुमकां तर आन्सर दियाय म्हणटा. ओके तर चला हो व्हिडिओ इनी हांव हिंगा सेंड करूंक सोदता गायज. म्हणल्यार धाकटोसो आसतलो कित्याक की आतां आमकां न्ही भायरूय वचूंक जाय म्हणल्यार स्टारान वचूंक जाय आनी स्टार तो हांवें तुमकां 2-3 फावटी म्हाका दिसता दाखयला न्ही आमचे स्टार सुपर मार्केट म्हणून न्ही हिंगाच एंड कोत्ता आनी परतून मेळया बेगीनूच एक न्यू व्हिडिओन. टेक केअर एंड बाय.